गव्हर्मेंट ऑफिसर जे आसा ज्यो नाडबुद्यो करून हे सगळें करपाक दिता निसंटोन तेंचेर एक्शन जावपाक जाय. ते सस्पेन्शन म्हणटा तें एक्शन न्हू, ताका डिसमीस करून ताचें पेन्शन कॅन्सील करून ताचेर क्रिमिनल चार्जीस घालून असल्या ऑफिसरांक जेलीन धाडचें असो एक दावो पॉयंट आसा. What is the whole view for the village? How it benefits each one of us? And you must ask this question. Longer the boardman or the headman, they manage the village, and what it benefits to other people. The roads, the walk on which you walk, the water drains, the entire infrastructure that this village has was created, developed, and they have been maintaining down the centuries. And that is a benefit for us that other people who are not members of the Comunidad has not paid. The village church, the temples, they were built and have been kept for the public. Crucially, every piece of private property or private land that we call it today, which we say is ours, was originally issued to you by the Comunidad. So your entire existence has been on this land which has been granted to you by the Comunidad. And let us be honest, we don't require enemies from outside. We ourselves have enemies within. And one of the cause is not to pass on the knowledge down the generations. And this misunderstanding has come down, and this has created an ignorance with us and amongst us. And Jack has already pointed out. गव्हर्मेंट खात्यांतलो एक ब्युरोक्रेट म्हणून आमी ताका वळखतात. आपले जॉब पासून गोंयचे खातीर ताणें सोडून दिलो आनी आज तो गोंयच्या मळार एनवायरमेंटा खातीर सोशल एक्टिविटीजा खातीर तो झुजता बेलबीस गोस. आनी व्हडान व्हड म्हजो तान आभारी. भाव भयणीनो, आज गोंयभर तुमी पळयत जाल्यार म्हाका दिसता जगा जगांत गांवांत वाड्यांतल्यान प्रोटेस्ट चालू जाल्ले आसा. हे गैर कशें चालू जाल्ले आसा. तुमी जाणात सगळीं इराणाक गैर सुरू जाल्ले आसा आनी कोण झुजतात? दोन कंट्रीज झुजतात एगेन्स्ट इराण, US आनी इस्रायल. म्हाका दिसता कोणाकूच बरें दिसना. कोणाचेर हुकूम चलयत जाल्यार, आपल्या घरा येवन मांदार करीत जाल्यार कोणाकूच बरें दिसचें ना. तेच भाशेन इराणाकूय बरें दिसचें ना. नो मॅटर वॉट इज द कॉज. आयज आमच्या गोंयांतूय बी एक गैर म्हणिना पूण एक गैर कशें सुरू जाल्लें आसा. The war to finish our paddy fields, the war to finish our hills, the war to finish our culture and tradition, and the war to finish our bones. एक झूज कशें आज चालू आसा आनी ह्या झुजाचेर फुडाकार घेवपाक, मुखार सरपाक प्रत्येक गांवांनी कांय मनीस मुखार सरलेले आसात. थोडे ते मनीस मेजूंक मेवतात. वाड्यांनी विलेजींनी ते मनीस मुखार सरतात, ते मेजूंक मेवतात. पूण त्यांच्या बराबर लोक आसता. लोक तांच्या बराबर सदांच आसोना, कित्याक लोक बिजी आसता, थोडो लोक भियेता. पूण मनान काळजान लोक तांच्या बराबर आसता सदांच आनी आसतलो. पूण तांकां तो लोक येना म्हणून तांकां कांयच म्हणचें न्हू. तांचें मन, तांचें काळीज सदांच गोंयचे पासत आसा. आयज पळयत जाल्यार आमचो केळशीचो गांव
म्हाका हांगा उबो रावन म्हाका एक उमेद कशी दिसता. इतलीं वर्सां जालीं आमचे गांवकार, आमचे कोमदाद हो गांव तांणी सांबाळून दवरलेलो आसा. आज मेरेन हे मनशांनी, आदल्या मनशांनी टील डेट आज जे आसात ते मनशांनी हो गांव सांबाळून दवरलेलो आसा. आज देखून हो आमच्या हातांतलो अजून भायर पडलो ना. आमचे पंचायत आमच्या बरोबर आसा, आमची ग्रामसभा आमच्या बरोबर आसा, गांवकार कोमदाद गांवचो लोक आमच्या बरोबर आसा. आनी हे तरी आमी भायल्या मनशांक येवकार दिवन वो तेंको दिवन आमी तांकां इनवायट करीत जाल्यार आमचे गांवकारपण, आमचे कोमदाद, आमचे पंचायत राज, आमचे ग्रामसभा जी आमकां एक से आसा आमच्या गांवच्या लोकांक ती काबार जातली. ते आमी सांबाळपाची गरज. देखून मागता जे कोण आज भायले येतात तांकां चड तेंको दिवपाची गरज ना. आज आमकां डिव्हलपमेंट जाय, कोणाकूच नाका न्हू, पूण लोकांक जाय त्या भाशेन डिव्हलपमेंट जावपाक जाय. लोकांचे थोडे सेंटिमेंट आसताय, लोकांची थोडी ग्रिव्हन्सीस आसताय. तुमच्या लागीं जाता ते भाशेन कायद्याचेर वा ना कायद्याचेर कन्सिडर करपाक कापोस्ताद आसा आनी ते करपाक जाय. जाल्यारच आमचो गांव, आमचे हे गांवकारपण, आमचे कोमदाद्यो आमच्यानी सांबाळून जातल्यो. भाव भयणीनो, हांव बी एक धाकटुलोच फायटर म्हज्या गांवच्या पासत, गोंयच्या पासत. कांय दीस फाटीं घडये हांव कांय कारणाक लागून एक जाग्यार येवंक ना आसतलो. हांवें बोब मारूंक ना आसतली, पूण ताका रिजन आसा. जेन्ना हांव उलोवंक ना, पोली उलोवंक ना मरे, ते कित पडे, ते कित मेळे, जायते मनशाच्या मनान जालां आसतलें. नो वरीज, बट आय नो what I went through. I been used. म्हजे कांदार घाण धरून काम ओडलेले आसात. ताका लागून I have kept myself silent for few months. हांव ओगी रावलो तेन्ना लोकांक दिसलें ताका कितें तरी पडलां म्हूण. देवाचे कृपेन हांव म्हजे शितागोडे जेयता. म्हाका शिरप नाका कोणाचोच, म्हज्या भुरग्यांचेर शिरप नाका. आय एम देर फॉर माय विलेज, आय एम देर फॉर माय सस्टेनेबल डिव्हलपमेंट. बरे भाशेन युनायटेडली वी कॅन डू इट. येस, अँड वी वील डू इट इन फर्दर ऑल्सो. सो ही पिणगी जी उरल्या ते पिणगेक कितें तरी आमी दवरपाचो प्रयत्न करपाक जाय. आज इतले रेसीन ही लँडां, हे रिवर्स काबार जातात. द स्पीड ऑफ फिनिशिंग गोवा इफ तुमी चोयत जाल्यार म्हाका दिसता केन्नाच ही स्पीड आसूंक ना. मिटराचो कांटो पासून तुटून गेला. अरे 2 वर्सां जालीं हे स्पीडीन द डिस्ट्रक्शन वॉज नॉट हॅपनिंग एज इफ द वर्ल्ड इज गेटिंग ओवर. फाल्यां संवसार काबार जाता. हे पद्दतीन हे सगळे इतले फास्ट काबार करूंक सोदताय आनी अडावपाचे थोडे ग्रूप वयर सरल्यात. थोडे बरे मनाचे गोंयकार वयर सरल्यात. एक जॅक मास्कारेनस फुडले पिळगेचो मनीस, एक आमचो जस्टीस फेद्रीन रिबेलो आनी ताका तेंको दिवपी एक ब्रास एक्झिक्युटीव मेंबर बा बेल्वीस गोम्स, तोय मुखार चल्ला. आनी ताका सगल्यांक आमचो तेंको जाय, गोंयकारांचो तेंको जाय, केळशीकारांचो तेंको जाय, सगळे लागशिल्ले पयशे दिवच्या विलेजींचो तेंको जाय. आनी हे तरी आमी आयज सांबाळिनात, आमचे दोळे उगडिनात, आमचे तोंड उगडिनात जाल्यार म्हाका दिसता आमची पिळगी जी फुडली येवची आसा, दे हॅव टू लीव गोवा एंड गो. सो मागता म्हजें इतलेंच मागणें, उगडात तुमचे दोळे, उगडात तुमची तोंडां आनी जें कितें उरलां तें आमच्या फुडले पिळगेक दवरुया. देव बरें. ताका पत सांगलें, बाबा तुवें हें सुणें तूं हाडटा तो पयस सांग व्हर. कोणी म्हणटालो न्हू. मातशें उजेत जाली. त्या डेलीवाल्याक इतलो राग येयलो, पूण गेलो घरात, गाडी भायर काडली आपली आनी हाडून डायरेक्ट मारया आंगार घायली आनी तिका चिड्डून ऑन द स्पॉट मारली. ऑन द स्पॉट. तूं म्हणटाले कितली वर्सां जालीं हाका. हिस्ट्री न्हू कम्युनिटी भाशेन 1510 पुर्तुगेज येयल्ली ती हिस्ट्री न्हू ही. नॉट इवन अ इयर or maybe just
जस्ट अ इयर मोरलेस. मागीर कितें जालें, दवरलो बोवाळ जालो, तिगे चेडे येयले, धांवन येयले, गांवचे वाड्यावयले लोक येयले, आज चडशे येयनाय लोक, पूण येयले, मेल्यार येयनाय, पूण धांवन येयले सगळे. आतंक जालो, तेका दवरलो, वयलो पुलीस स्टेशनार घेवन गेले. पुलिसीन तेका प्रायवेट एअर कंडिशन गाडी हांगा मेडिकलाक व्हरपाक भायर काडलो. लोकांनी नोटीस केलें, हो कोण हे दवरलो की प्रायवेट गाडयेन बसून तेका मेडिकल व्हरताय. लोकांनी ती गाडी सरावंड केली त्या गांवच्या लोकांनी, लोक वाडोवंक लागले आनी जबरदस्तीन तेका गाडयांतलो भायर काडचो पडलो आनी मागीर पुलीस गाडया फाटल्यान बसून तेका मेडिकलाक व्हेलो. आनी दुर्दैव आमचें गोंयकारांचें, तो सुसेगाद बेल घेवन आतां भायर आसा. मर्डर केल्ल्या मनशाक सोंपेपणी बेल मेळना. आतां म्हाका ताणें सांगलें, इंट्रोड्यूस करता आसतना सांगलेलें की हांव जेलीचो इंचार्ज आसलो. हांव आसलो सगळे गोंयचे जेलीचो इंचार्ज. मर्डर केल्ल्या मनशाक सोंपेपणी बेल मेळना. ह्या मनशाक 6 म्हयन्या भितर बेल दिली. सो हेजेर तुमकां कळपाक जाय हें सिस्टम खूंय पावलां तें. दिल्लीवाल्यांनी थिंगा 3.5 लाख सुमार स्क्वेअर मिटर्स, 3.5 लाख स्क्वेअर मिटर म्हणल्यार आतां ही जमीन तुमच्या फाटल्यान आसा ती अबावट 7,000 आसतली, 8,000 स्क्वेअर मिटर्स, 8,000. सो 3.5 लॅक्स म्हणल्यार यू इमॅजिन कितली ती. ही जमीन जी आसली ती दिल्लीवाल्यांनी कन्वर्शन जालें. कन्वर्शन म्हणल्यार त्या जाग्याचेर आतां कितेंय करपाक जाता, व्हडली व्हडली बिल्डींग काडपाक जाता. सो गांवचे लोक उठले. आतां तुमी हिंगा गांवचे लोक येयले ते कशे, थिंगाचे गांवचे लोक उठले आनी तेणें एजिटेशन केलें. हेज्या पयलीं पेडणेकार चडशे एजिटेशन कोण नासले. गोंय आज पर्यंत एजिटेशनां जातालीं, विरोध जातालो तो फकत जातालो मडगांवां सालसेटच्या लोकांक घेवन आनी मातशे थोडे केपें हे वाठारांतल्या लोकांक घेवन. एक टायम आसलो जेन्ना मोपा एअरपोर्ट बांदताले तेन्ना एजिटेशन हिंग जातालें आनी ते म्हणटाले हे सदांच एंटी डेव्हलपमेंट. हे लोक सदांच कितें ना कितें आडकोडे हाडटाले. आज तेंका कळून येयलें की आडकोडे हाडटाले ते आज जर गोंयांत उरलां, थोडे आजून उरलां. आज आमी उलयताय कित्याक थोडे गोंयांत उरलां म्हणून, ते फकत ह्या साश्टीच्या लोकांक लागून उरलां म्हणून आज तेंकाय कळून येयलो. आनी ते जेन्ना एजिटेशन करताले तेन्ना हो जस्टीस फिर्दीन रिबेलो तो आपले डिसेंबराक एक फावटी येता गोंयांत 1 म्हयनो आनी म्हयन्याक 2-3 दीस येता, 2 म्हयन्याक रिटायर्ड तो. तेन्ना तो हें पळोवन मातसो आबूज जालो. अरे तूं कोणीय उलयलें हें कितें चलता गोंयांत, आय वील हॅव टू स्पीक. सो हेजेर तेणें एक स्टार्ट केलें उलोवपाक आनी उलोवपाक स्टार्ट केलें तेन्ना मागीर ते सोशल मिडियाचेर घायल्लें ते लोकांनी वाचलें. अरे एक्स चीफ जस्टीस ऑफ अलाहाबाद हायकोर्ट गोंयकार हेजेर उलयता जाल्यार कितें तरी इंट्रस्टींग अशें जालें. कित्याक लोक रावतालो कितें दिसता म्हाका की कोण तरी फुडाकार दितलो म्हणून. मिडियान दवरलें, मिडियान तेजेर पब्लिसिटी दिली आनी जायते लोक येवपाक लागले. आनीक म्हाकाय आपयलो ताणें, आमकां एक 7-8 जाणां आपयले. क्लॉड अल्वारीस, नॉर्मा अल्वारीस, संदेश प्रभुदेसाय अशे जायते जाणां आपयले. कितें करपाचें, लोक रिस्पॉन्स दिता, मिडिया पब्लिसिटी दिता. हांव म्हणलें एक 50 जाणां घेवन एक सेशन करुया, विचार करुया कितें करपाक शकताय ते. सो आमी हॉल बूक केले 50 लोकांचे पणजे. जशे दीस गेले तशें कळपाक लागलें की दीस म्हणल्यार 2-3 दिसांचे हॉल त्यो कळपाक लागलें की ना 50 लोकांक जावपा ना कित्याक चड लोक इंट्रस्ट दाखयता. मागीर एक 100 सिटराचें पर्वरी हॉल बूक केलें आनी विदीन 2 days कळ्ळें की चड लोक जावपाक शकता. तेन्ना आमी तें मिनीजीस ब्रागांजा केलें जेची सिटींग कॅपॅसिटी आहा 400. 2 दिसां म्हणल्यार म्हाका एक पुलिसांनी फोन केलो, अरे पात्रांव तुमी करताय तें म्हणपाक लागलो तें लोक चड जातलो, तें बरें जावपा ना तुमगेलें. पण आतां न्ही टायम नासलो, ताका लागून लास्टाक मागीर आमी कितें केलें तें परमिशन घेयलें आनी परमिशनाय रोखडी दिली बी आमकां. आनी थिंग आझाद मैदानार एक स्क्रीन गायली आनी 1200 लोक त्या दिसा हाजीर जालो. ऑन 6th of January. आज आमी आहाय 14, आज कितें 15th of March. सो जस्ट 2 months आनी थोडे दीस उपरांत रोखडी मागीर मडगांव मिटींग गेली ना, उपरांत रोखडी मागीर आमी म्हापसा मिटींग गेली, म्हापसासान मडगांव मिटींग गेली, एक चांदोर एक मिटींग गेली आनी सगळे कडेन रेकॉर्ड क्रावड जालो. फोंड्या मिटींग गेली पयर 12 तारखेर. कित्याक
हो भाग जो आसा कोस्टल तो ओल्ड कॉम्प्लेक्स लोक चडसो येता उमेदीन. त्या भागान न्यू कॉम्प्लेक्स तितूनय टेस्ट करपाक जाय आसले कितले लोक येताय ते. पयर 12 तारखेर जी फोंड्या मिटींग गेली ती हॉल भरून चिकार भरून वचपाक लागले आनी आज काणकोण मिटींग आहा इनाफाचेर. सो सांगला ते भाशेन पॉलीन जागृताय लोकांमध्ये वाडपाक लागल्या की हे गोंयचें विसवणपण चडांत चड जाता आनी ताका कोणे तरी आडोवपाक जाय. ह्यो ज्यो शक्यो आहा निसंटन करपाच्यो ते फक्त पयशांक लागून हे सगळें निसंटन करपाक मुखार वयता. आनी हेजेर हांव आनी चड उलोवपाची गरज ना. काल एक बूक रिलीज जाल्लो पणजे क्लॉड ऑल्वारीस आनी नॉर्मा ऑल्वारीस ताणें दोगांनी एक बूक बरयल्लो. तेजें लेटस्ट एडिशन ताणें काल पब्लीश केलें रिलीज केलें आनी ते समारंभाक हाजीर आसले जस्टीस फिटनेस बेलो आनी आदलो एक बॉम्बे हायकोर्टाचो जज जस्टीस गौतम पटेल. हो जो जुईज 2019 गोवा हायकोर्टान जो जेन्ना बसून आहलो तेन्ना ताणें म्हणलेलें गोवा इज अ लँड वर्थ फायटींग फॉर. ही ताची उतरां एका जजमेंटान ताणें बरयल्ली. तो जज काल ह्या एका चीफ गेस्ट आहलो आनी ताणें कितें म्हणलें तें हांव तुमकां वाचून दाखयता कित्याक ही म्हजी उतरां न्हू. ताणें कितें म्हणलां काल पळय ते आतां तो जज ना रिटायर जाला पूण हो जज कितें म्हणटा गोवन्स हॅव बिकम दी अदर्स. गोंयकार आतां दुसरे जाल्या द अदर्स म्हणजे भायले कशे द लेसर उणें. आतां गोंयकाराचो वॅल्यू उणें द लेसर इमटेरियल वन्स हू डू नॉट मॅटर. इमटेरियल वन्स हू डू नॉट मॅटर. पळय उतरां मातशें गोड मनान धरची. आयच्या पेपराचेर आहा सगळ्या पेपरांचेर. आय एम रिडींग फ्रॉम टायम्स ऑफ इंडिया. And those who are not Goan, who make no attempt to know or understand Goa, are the ones who take all decisions about this land, the people and the culture. So एका बेदी जे आहा हे सगळें जावपाक तितून आमचेय लोक तितून मिक्स जाल्ले आहा आनी ताका लागून हे सगळें निसंटन जाता. आतां हांव पॉलिटिशियनाचें उलयत ना. ह्या दिसांनी एसएमई चलता तुमकां खबर आहा कितें चलता तें. ह्या आडावपाक म्हणून जस्टीस रिबेलोन एक बील दिलें कायदो. एक कायदो सामको सिंपल कायदो थोडीशी सेक्शनां ड्राफ्ट करून ताणें सगळे एमएलएक दिले. तुमचेय बी एमएलएक व्हरून दिले. सगळे एमएलएक दिल्ले आसतना आजून तें बील ते इंट्रोड्यूस करपाक रेडी ना. आजून हें बील पास करपाक रेडी ना. आनी हांव चड लांब उलयना कित्याक हें समजोवपाक मातशें टायम जाय. पूण 39A म्हणटा तें तुमी सगळे जाणा कित्याक चड जर गोड जाला जाल्यार 39A हे सेक्शनाचेर जाला. आनी 39A बद्दल आमी जायते उलयल्ले आहा पूण 39A एक्झॅक्टली कितें तें परत होच जस्टीस म्हणटा. कोण जस्टीस गौतम पटेल काल जो उलयला कालची खबरी ह्याच टायमार जाल्लो तो फंक्शन थिंगा. सेक्शन 39A is fundamentally unconstitutional. Fundamentally unconstitutional. आणि हे 39A सेक्शन टाउन अँड कंट्री प्लॅनिंगान जें घातलें तेन्नाच्यान जे जमनीचें रुपांतर म्हणजे आतां हो ग्रावंड आसा तो केन्ना हांगा सेटलमेंट जातलो आनी केन्ना कमर्शियल जातलो तें सांगपाक जायना. जर तुमी भितरले जस्ट एग्जांपल दिता. आय एम नॉट ट्रायंग टू कास्ट एनीथींग ऑन यू एस क्वेश्चन. एक एग्जांपल दिता. हो आतां ग्रीन ग्रावंड हो जर फाल्यां तांकां दिसलें क्लब चलयता तांकां क्लबाचो प्रेसिडेंट आमचो गांवचो सरपंच बी तांकां सगळ्यांक दिसलें की आतां आनी कोण घेवता हिंगा हो ग्रावंड आमी दिवया कितें मेवता तें पळोवया जाल्यार हे 39A यूज करून ओवरनायट तुमकां सांगनासतना कोणाकूच सांगनासतना हे जर ताणें एप्लिकेशन घालीत जाल्यार ओवरनायट हो चेंज जावपाक शकता. आनी जो रिजनल प्लॅन केल्लो आनी त्या रिजनल प्लॅनान हो ग्रावंड म्हणून दाखयल्लो आहा तो कुशीक मारून हांगा बिल्डिंग्यो येवपाक शकता. आय हॅव जस्ट गिवन दीस एज एन एग्जांपल
कोणें अशें लावन घेवपाचें ना, कित्याक ग्रावंड म्हज्या मुखार दिसता. सो 39 एक लागून जें निसंतन जालां, प्लस ह्या चार्टरान 10 पॉयंट चार्टर सरकाराक दिला, तितून आनीक कितें आहा, आनीक आसा तें 39A 17(2) म्हणून एक सेक्शन आहलें, कित्याक 39A पयलीं 17(2) आहलें. असलेंच कामां करपाक were formulated and delivered to the people of God. All of us, we refer to them as Frau of Apostleship, dated 16th of September 1526. But to me personally, it is much more. I don't know how many historians have realized it, because the very second article of second paragraph, that is the preamble of that Frau, it says, it is Karta de Frau. What is the meaning of Karta de Frau? Karta means charter in this case. हेजेर ह्या आनीक एक झूज ह्या 10 पॉयंट चार्टरान इनफ इज इनफ मांडटा. आनीक एक चड म्हत्वाचो म्हणल्यार एक काळ आहलो तुमच्या ह्या रिवर सालान काबे बसीन एक कजिनोची बोट आयली काय ना, उगड आसा तुमकां? ती खंय गेली मागीर? पणजे गेली. कित्याक लागून पणजे गेली? कोणाक लागून पणजे गेली? त्या ओनराक दिसलें की आपण ती पणजे व्हरपाची म्हणून. तेन्ना लोक झुजले, तुम्ही विसरलेच ना म्हाका, सारकें मरे क्रूज? तेन्ना लोक झुजले, काबेलोसींचे लोक मुखार येयले आनी सांगले की आमच्या ह्या न्हंयक ही कजिनो आमकां नाका. आनी इतली चळवळ जाली की ताका ती व्हरची पडली. आनी कोण ह्या गांवांनी नाका म्हणटा ते खंय भोगता? पणजे भोगता. कितें भोगता पणजे? पणजेचो मालीक आनी कोण ना. आमची आमी कॅपिटल म्हणटा, पण पणजे कितेंय भोगता. म्हणून ती एक जी गेल्ली तेजे जाग्यार तेणी आतां पिल्लां काडून त्यो 6 जाल्या. आनी आतां ज्या जाग्यार 70 कॅपॅसिटीची 70 पॅसेंजरांची जी वेसल आहली तेजे जाग्यार आतां 2000ची कॅपॅसिटीची वेसल येवन मुरगांव बंदरान रेडी रावल्या भितर येवपाक. सो यू कॅन इमॅजीन. आनी ह्या कजिनोक लागून इतलें निसंतन जाता. तुमी म्हणटले ना बिझनस जाता, सगळ्यांक बिझनस मेळटा, टॅक्सीवाल्यांक बिझनस मेळटा. अरे टॅक्सीवाल्यांक बिझनस मेळटा तें 0.00001%. पूण घरां पळय निसंतन जाता. आनी गोंयची कितली उदाहरणां आसा की घरांतली घरां सगळीं नश्ट जाल्लीं आहा, बाद जाल्लीं आहा, बरबाद जाल्लीं आहा. आवय बापायक तकलेर हात धरून रडटा. अश्यो कितल्योश्यो केसी आहा. हे जुगाराचो हें व्यसन हें आमी काडून उडय म्हणून मागलां. आनी ही जी आतां बोट येता ती येना जावपाक ह्या आतां म्हाका दिसता ह्या 2-3 दिसां भितर एक रीट पेटिशन सुद्दां कोर्टान व्हरपाची तयारी सगळी जाल्ली आहा. दीस इन अ शॉर्ट इज वॉट इज इनफ इज इनफ. पूण इतल्याचेर सोंपना. सगळ्यांत चड पॉयंट जो म्हाका दिसता तो म्हणल्यार गव्हर्मेंट ऑफिसर जे आसा, ज्यो नाडबुद्यो करून हें सगळें करपाक दिता निसंतन, तेंचेर एक्शन जावपाक जाय. ते सस्पेन्शन म्हणटा तें एक्शन न्हू. जनरली आमी कितें म्हणटा ना ताका ताणें केलें ताका सस्पेंड केलो. सस्पेंड केलो तो फक्त येता, सगळे बॅक वेजीस घेता घरा बसून आनी मागीर तो कामाक लागता. आनी थोडे दिसांनी लोकूय विसरता. ताका डिसमीस करून ताचें पेन्शन कॅन्सील करून ताचेर क्रिमिनल चार्जीस घालून असल्या ऑफिसरांक जेलीन धाडचे असो एक 10वो पॉयंट आसा. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.